कितलीशींच वर्सां आमी पळयताले गोंयांत गोंयकार न्हिदलेलो आसलो. आयज खंय तरी गोंयकारांक उठोवपाचें काम ह्या चिमोलकारांनी केल्लें आसा. खरेंच ह्या देवा मुखार तांकां आयज जे आमच्या थळान पावल्या तांकां हांव आमच्या भोमच्या वतीन येवकार दिता आनी तुमकां भरघोस यश मेळटलें हेजे फुडें. तुमी आयज आमच्या पवित्र भुमीचेर पांय दवरलेलो आसा. थंयच्यान ही जी महाआंदोलनाची सुरवात जातली गोंयांत. येणारो काळ सदांच चिमोलकारांक याद दवरतलो. आयज खंय तरी भोमकारूय तुमकां उतर दिता हो लढो चिमोलकारांचोच न्हू, हो भोमकारांचोच आसा आनी सगळे गोंयकारांचो आसा. सगळे गोंयकार तुमच्या फाटल्यान आसतले. हे उतर आयज ह्या स्थळान तुमकां आमी दिता आनी आमच्या लोकांकूय सांगता आयज आमची चिमोलकारांची आनी भोमकारांची मूठ एक जाल्ली आसा. आसतले बरोबर. आयज जी सुरवात आमी चिमोलकारांनी भोमांनी घडोवन दिल्ली आसा, जो घालो ह्या सरकारान ह्या गोंयाचेर घातलेलो आसा तेका खंय तरी सांबाळटले म्हणून आमी आयज चिमोलकार आनी भोमकार एकठांय येयले. आमकां 3.5 वर्सां हें करचें ना. अरे सरकार हांव मागता तुमचे कडेन तुमकां निवडून आमी धाडलेले कित्याक थंय आमचो घात करपाक न्हू, आमचें गोंय काबार करपाक न्हू. आयज जर 1 म्हयनो जालो हे उपाशी तळमळटा थंय उपाशी रस्त्याचेर नाचता, काम धंदो सोडून नाचता. आमकां मजा दिसता. एक्चुअली ती सादी गोश्ट न्हू. हे कोणा खातीर खंयच्या तरी क्रॉनिक कॅपिटलिस्ट जे गोंयांत येवन गोंय काबार करपाक तुमी दिला पळय तेंच्या घशान गोंय घालपा खातीर आमचे गोंयकार आयज तळमळटा आमचेच जाग्यार राखपाक. ह्यो तळयो हे बांद हे कुळाकारां हे सगळी शेतां ही कोणे राखून दवरली? ही राखून दवरपी हे कश्टकरी समाज होच समाज. आयज जो उबो आसा तो प्रत्येक एसटी ओबीसी बहुजन समाजाचो मनीस. आज तांकांच रोडो घाल. गोंय हे आमचे, गोंय हे आमचे आनी आमचेच दवरतले हो निर्धार केल्लो आसा. आनी हेची सुरवात आयज भोमा आनी चिमोलकार जे नांगा एकठांय येयल्या आख्ख्या गोंयकारांनी आयज साथ दिवपाची गरज आसा. एकूच उलो मारता ह्या धडतरेर रावन आयज गोंयकारांक. आयज खंय तरी तुमी साथ दिल्ले जाल्यारूच आमी गोंय राखतले. आनीक जर हेच्या फुडें आमी अशें सोडलें हांकां जाल्यार हे चिमोलूच न्हू हे बोमात न्हू आख्खें गोंय काबार करून सोडटले. रायट टायमार रायट डिसिजन घेतलेलें आसा. वालोर चिमोलकारांक जे कोणाच गोंयांत घडलें ना कोणाच कडेन त्या चिमोलकारांनी दाखयल्लें आसा. आनी ही सुरवात आमी जो पर्यंत आमी जिखना गोंया खातीर आमी सगळी जंग जिखना तो पर्यंत आमी फाटीं सरचे ना. एकट्याचोच प्रश्न चिमोलकाराचोच न्हू. प्रत्येक गोंयांत जो जो रडटा तेच्या फाटल्यान हे भोमकारान चिमोलकार आसतले. हे उत्तर आयज आमी ह्या देवा समोर दिता काय ना. आनी ह्या सरकाराक आमी हेच्या फुडें दाखोवन दितले गोंय हे आमचें आनी गोंय राखपाक आमकां कळटा. तुमी कितले पुलीस घातले, कितली दादागिरी केली, कितले आडन्यायान जर आमचे गांव काबार करून गेले, जेन्ना हे गोंयकाराचो पावर एकठांयता पळय तेन्ना केदो व्हडलो फोर्स आटापाक येवचो ना. आनी हे गोंयकारांक जे सुशेगाद आसले गोंयकार त्यांच्या शेपड्यार तुम्ही पांय दवरलेलो आसा. ते गोंयकार आज उठलेले आसा. आनी संपूर्ण गोंय जो बहुजन समाजान भरलेलो हो गोंय सगळो आसा हे तुमचें न्हू गोंय. हे आयज आमी दाखोवन दितले. आनी येता त्या 30 तारखेक महाआंदोलनाक आझाद मैदानार प्रत्येक गोंयकार काम धंदो बसून सोडून सगळे काबार जायसर आमी रावतले. आयज एक दीस सुटी घातली म्हणून काय जावचें ना. ह्या दिसा आमी 30 तारखेक प्रत्येक मनीस आपले काम धंदो सोडून सगळे चिमोलकारांक आनी भोमकारांक लागून न्हू जाल्यार गोंया खातीर एकठांय येतले. आनी ही हिस्ट्री आमी करून दवरतले. तो येणारो प्रत्येक काळ येणारे भुरगीं आमची याद दवरतली. ह्या लोकांनी आमकां हें गोंय दवरलें म्हणून आमी हें भोगूंक शकता. जे जाणटेल्यांनी आमकां गोंय दवरलेलें तें राखपाचें काम आमचे हातीन आयज. आनी तें आमी अवश्य करतले. आमी उतर दिता गोंयकारांक. आमी चिमोलकार आनी आमी भोमकार हो लढो केन्नाच सोडचे ना. मेले शिडे सोडचो ना. मेले तरी बेहतर. हे लढ्याक जे आमी भायर सरल्या ती क्रांती करूनच फाटीं सरतले. तेच्या शिवाय आमी कशेच फाटीं सरपाचे ना. आता केदे व्हडले तुमी षडयंत्र रचले आमकां दोशी करपाचे. तुमी सदांच तुमी राज्य केला फक्त डिवायड अँड रूल खेळोन. आता प्रत्येक गोंयकार चादूर जाल्लो आसा. हे तुमच्या भूलतापाक आता बळी पडचो ना. आनी गोंयकार एकवटलो आहा तो गोंयकार एकठांय रावतलो आनी हे गोंय सांबाळटलो. आयज हांव उतर दिता आमी भोमकार तुमच्या फाटल्यान आसतले.
नमस्कार पत्रकार भवन. म्हाका दिसता आमच्या बोमान बरोवन खूब आंदोलन जालें. 3 वर्सां जालीं, 3.5 वर्सां. पूण आमचे इतके फामाद जालें ना की चिमुलकारांनी बरें फामाद गोंय करून सोडलें. तांकां वालोर दिता हांव, शाबासकी दिता की बायलांनी आनी ना थंय कोणाक ध्येय नासतना ती हजर जाली आनी ती ताळयो मारूंक लागली, कट्टे वाजोवंक लागली. म्हाका एकदम दादुश्की भरली तेंचे पळोवन. आनी आमचे लोक गोंयकार सुसेगाद न्हिदल्या. आमचे गोंयकार सुसेगाद न्हिदल्या. अरे गोंयकारांनो, म्हज्या भावांनो आनी भयणांनो, जागी जायात आनी गोंय आमचें सांबाळपाचो प्रयत्न करा. कित्याक गोंय आमचे गोंयकारांचे. अरे आजी एक गव्हर्नर आख्खें गोंय सांबाळटालो पुर्तुगेजाचो. आतां 40 आमदार जाले तरी गोंय सांबाळपाक जायना. हे कित्याक म्हणपाचें? हेतून आनी प्रश्नच येयना की गोंयकार हे सगळे आमचे भाव सुसेगाद न्हिदल्या, ते आतां जागे जायात. गोंय प्रत्येक कडेन आवाज उठयतात, गोंय आमचें सांबाळपाक जाय म्हणून. तर एकटोय फुडें सरनात. 2 दीस इलेक्शनां जाता तेन्ना हजारांनी लोक वांगडा धांवतात. आनी आतां खंय गेले रे ते गोंयकार? अशे गोंयकार भावांनो आनी भयणांनो, हांव तुमचे कडेन मागतां, येता ते 30 तारखेक तुमी आझाद मैदानाचेर बऱ्या संख्येन उपस्थित रावा. गोंय साल्वार करपाक, तुमचो गांव साल्वार करपाक आनी गोंयकार म्हणून जगपाक साल्वार करा. तुमच्या भुरग्या बाळांक बरे गोंयचें नांव वयर काडपाक दवरात. तुमच्या गोंयकारांचें नांव वयर सरांनी, हांव तुमचे कडेन मागतां. आनी हा सगळे गोंयचे लोकांनी, गोंयकारांनी सगळ्यांनी 30 तारखेक आझाद मैदानाचेर हजर जावचें. देव बरें करूं.